बच्चे के आने की खुशी में अभी से ढोल बज रहे हैं। और साथ में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना की खुशी में पहली बार मां बनने वाली हर गर्भवती महिला के खाते में औसतन 6,000 रुपए जमा किए जाएंगे ताकि उसे मिले पौष्टिक आहार और उचित आराम। रजिस्टर कराने पर 1,000 रुपए, पहला चेकअप कराने पे 2,000 रुपए, सरकारी अस्पताल में डिलीवरी कराने पर औसतन 1,000 रुपए, बच्चे के पहले चरण के टीकाकरण और जन्म पंजीकरण कराने पर 2,000 रुपए। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। रजिस्टर करने के लिए आंगनवाड़ी या आशा दीदी से संपर्क करें। Buy a Timex watch today. 20 tickets to London, 50 Apple iPads and many more prizes to be won. Offer valid till 15 November. Visit your nearest Timex retailer. Conditions apply. प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के अंतर्गत पहली बार मां बनने वाली हर गर्भवती महिला के खाते में औसतन 6,000 रुपए जमा किए जाएंगे ताकि उसे मिले पौष्टिक आहार और उचित आराम। रजिस्टर करने पर 1,000 रुपए, पहला चेकअप कराने पर 2,000 रुपए, सरकारी अस्पताल में डिलीवरी पर औसतन 1,000 रुपए और बच्चे के पहले चरण के टीकाकरण और जन्म पंजीकरण कराने पर 2,000। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। रजिस्टर करने के लिए आंगनवाड़ी या आशा दीदी से संपर्क करें। Kamath Adventure Cruises, a first Goan houseboat. Our packages include full day tour, dinner cruises, meetings, functions, party on board, overnight stay in luxury rooms and much more. Enjoy onboard nature, wide variety of dining experience and Goan historical and cultural music. For bookings, contact our other companies are इस दिवाली दिल खोल के शॉपिंग कीजिए क्योंकि प्रेस्टीज शुभ उत्सव में आपको मिलेंगे जबरदस्त ऑफर्स। जो अपनों से करे प्यार वो प्रेस्टीज से कैसे करे इनकार। Welcome to Park Prime Goa, a boutique hotel under the banks of River Mandavi. Welcoming environment complementing Goan hospitality. Luxurious rooms and magnificent view of River Mandavi. For fine dining, we have Tulip Restaurant with relaxed ambience and informal modern design. Our Marigold Open Restaurant has one of the finest view in Goa. Romantic place for romantic people. Hotel Park Prime Goa. Luxury at your service. Lovely bungalow, comfort life, elegant interiors and pretty wife. But kitchen? Jam trolleys, termites a mess, oh such a disaster, there's no space. Install Diwan Kitchens. Where you get functional and practical solution for all your needs. Come to Diwan Kitchen for pre-installation, site surveys, personalized design for an installation that lasts long. Designing and creating kitchens for Goans that shines for years. नेक्सा क्वालिटी की जुबान नहीं होती, असर होता है। प्रोडक्ट्स फ्रॉम बिश्नोई ग्रुप। मांडवीच्या नव्या आणि पोरण्या दोनही पुलांचे इन्स्पेक्शन शेनवारा सुरू झाले। दोनही पुलांचे 26 ते 30 ऑक्टोबर मजगती इन्स्पेक्शन जातले। ह्या दिसांनी एका पुलाची एक लेन येरादारी खातीर बंद करतले। 4 दिसां भितर दोनही पुलांचे इन्स्पेक्शन जातले। ह्या 4 दिसांत एकय हेवी गाडी पुला वयल्यान सोडचे नात। ट्रॅफिक डीवायएसपी धर्मेश आंगलेन प्लान सांगलो। मांडवी ब्रिजाचे काम आयच्यान सुरू जाल्लेले आसा। अंडर PWD पुलाचे इन्स्पेक्शनाचे काम आयच्यान सुरू जाल्लेले आसा। हे फुडले 2 दीस म्हणजे आयतार आनी सोमार हे काम चलतले। ह्या न्यू ब्रिजार ट्रॅफिक फ्लो मातसो स्लो आसा आणि ओल्ड ब्रिजार ट्रॅफिक फ्लो नॉर्मली सुरू आसा। ह्या 4 दिसांनी हेवी व्हेकल्स ह्या मार्गान पुराय बंद आसतली।
लोकांनी इन्स्पेक्शन चालू आशिल्ल्यान शक्य तितलो पूल वापरचो न्ही म्हूण पुलीस सांगतात. जेन्ना ती व्हेकल इन्स्पेक्शनाक वतली तेन्ना आमी एक रस्तो तो टेम्पररी बंद करतले. टेम्पररी बंद करता दुसऱ्या वटेंतली ट्राफीक चालूच आसतली आनी दुसऱ्या पुलाचेर ट्राफीक यो वच चालू आसतली. म्हणटकच आमी हे पुलाचेर बसून स्टॉप गो अरेंजमेंट करतले. म्हणजे जर तर ट्राफीक आयलीच जाल्यार ही बंद करून ती ट्राफीक अलाव करपाची असो त्या दिसाचो अरेंजमेंट आसतलो. सो म्हजें अपील लोकां कडेन की 27-28 हे 2 दीस आसा पळय, न्यू मांडवी ब्रीज आसा तो एवॉयड करून ओल्ड मांडवी ब्रिजा वयल्यान वचा आनी 29-30 आसा पळय तो ओल्ड मांडवी ब्रीज एवॉयड करून नव्या ब्रिजा वयल्यान वचा फॉर युअर डेली कम्युटिंग. ओके. आनी हेवी व्हेकल्स आमी ते 4 दीस आमी हेवी व्हेकल्स त्या वटेन कशेंच सोडचे ना. बेशिस्ती वयल्यान सबऑर्डिनेट स्टाफाचो पगार कापपाचो उत्तर गोंय पुलिसान सुरू केल्लो ट्रेंड दक्षिण गोंय पुलिसांनी फुडें व्हेला. गोंय पुलिसेच्या उंचेल्या अधिकाऱ्यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पयली मंजुरी घेनासतना सुटी घेवप्यांक तशेंच म्हयन्याक चलनां दिवपाचो टार्गेट पुराय करूंक नाशिल्ल्यांचेर बेशिस्तीची कारवाय जाता. पुलीस खात्यान सुरू केल्ल्या ह्या प्रकाराक लागून गोंय पुलिशेचो संबंदीत स्टाफ बेजारला. मात सिनियर अधिकारी म्हणटा शिस्त लागपा खातीर पगार कापतात. गोंय पुलीस सबऑर्डिनेट सर्व्हिस नेमा प्रमाण एसपीन ताच्या सबऑर्डिनेट स्टाफाक बेशिस्तीक लागून ख्यास्त दिवंक सुरवात केल्या. आता दोनूय उत्तर आनी दक्षिण गोंय पुलीस तांच्या सबऑर्डिनेट स्टाफाचो बेशिस्ती वेल्यान पगार कापूंक लागला. मात कॉन्स्टेबल, हेड कॉन्स्टेबल, ASI, PSI हांचो पगार बेशिस्तीच्या कारणाक लागून कापपाच्या प्रकारान गोंय पुलिसेचो सबऑर्डिनेट स्टाफ सामकोच बेजारला, रागार जाला. आदी मान्यताय घेनासतना एका दिसाची सुटी घेतल्या म्हूण 5,000 रुपया मेरेन पगार कापला, जो दिसपटी पगाराच्या 3 ते 4 पटीन मायज आसा. ही म्हायती एका स्टाफान नांव न सांगपाच्या अटीर सांगली. चडशा PSIंक येरादारीचे नेम मोडटल्यांक चलनां दिवपाचें टार्गेट दिला. कसल्याय कारणाक लागून म्हयन्याचो कोटा भरूंक ना जाल्यार बेशिस्तीचें कारण फुडें करून पगार कापतात म्हूण आनी एका स्टाफान सांगलें. पगार कापपाच्या प्रकाराचे समर्थन करतना गोंय पुलिसेच्या एका वरिश्ठ अधिकाऱ्यान सांगला ते अशें: पुलिसांक शिस्त आसूंक जाय. दिल्लें काम पुराय करूंक ना जाल्यार तशेंच आदी मान्यताय घेनासतना सुटी घेत जाल्यार बेशिस्तीची कारवाय. गोवा पुलीस सब ऑर्डिनेट सर्व्हिस नेमा प्रमाणूच ख्यास्त. नेमा प्रमाण जांचेर कारवाय जाता तांकां तांची बाजू मांडूंक मेळटा, अपील करूंक मेळटा. पयलीं बेशिस्त स्टाफाक सेन्शुरन्स दिताले, मात कांय स्टाफांचेर हाचो कांयच परिणाम जायनासलो. Both North and South Goa Police are cutting salaries of its indisciplined subordinate staffs for quite some time now. Considering dissatisfaction among them, isn't it the right time for the department to assess the impact of that move? With Tukaram Marathe, Mukesh Kumar for Prudent. पणजे ओल्ड गोवा बायपासा वयल्या कदंब पठाराचेर रावपी लोकांनी उदका खातीर कदंब पठारार मोर्चा काडलो. विशेक वर्सां जालीं सरकारान तांच्या खातीर उदकाची वेवस्थाच केल्ली ना. 1.5 वर्सां फाटीं ह्या लोकांनी पणजे जलसत्याग्रहय केल्लो, मात ताजोय कांयच उपेग जालो ना. कदंब पठार वाठारांत एक तळें आसा, ताचें उदक शुद्ध करून लोकांक पावों येता म्हूण लोकांनी पर्याय दिला. सरकारान उदकाची वेवस्था करूंक ना जाल्यार कायद्याच्या वाटेन वचपाची लोकांनी तयारी दवरल्या. एक बरी लेक आसा जी सारकी नॅचरल पयलीं साकूनची पोर्तुगाज त्या टायमा वयली आसा. ताजें सुद्दां आमकां प्युरिफिकेशन करून म्हणजे जर सरकारच्या मनान आशिल्लें जाल्यार करून दिवंक शकताले ते, पण तांकां तशें पडलेलेंच ना अशें दिसता. आमच्या ह्या लोकां बाबतींत तांकां कांय पडलेलें ना अशें दिसता. जाल्यार मागीर आमचे बाकीचे आमचे म्हणजे कायद्या प्रमाणे आमकां कितें आमचे हे आमकां स्टेप्स घेवचे पडटले पळय ताजेरूय आमचो विचार चलिल्लो आसा. कदंबा पठार वयल्या रेजिडेंट्सांनी आयज कदंबा प्लेटूर मोर्चा काडलो. तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे कितलींच वर्सां जालीं तांकां उदक पावना जालें. बाकीचे कुशीकचे शेजारी जे गांव आसा रायबंद्रा, चिंबल ह्या गांवांनी सगळ्यांक उदक पावता, पूण ह्याच एका गांवांत तांकां उदक पावना. हेजे खातीर तेंच्यांनी लिगल एक्शन घेवपाची तयारी धरलेली आसा.
फाटल्या मॅचीत मोठे जैत जोडला म्हण आयतारा FC पुणे आड सुशेगाद रावंक शकना म्हण FC गोवाचो कोच सर्जिओ लोबेरा म्हणटा. FC गोवा ज्या पद्दतीन खेळटा ते पळयल्यार आमकांय चान्स मेळटलो आनी मेळना जाल्यार तांचो आक्रमक खेळ आडावंक पेजाद डिफेन्स करचो पडटलो म्हण FC पुणेचो कोच प्रद्युम्न रेड्डी उलयलो. Hablar, pero es muy difícil aplicarlo. Esos números demuestran que la vocación ofensiva que tiene el equipo es la que es y siempre hay aspectos que tenemos que mejorar, ¿no? Y yo creo que el aspecto defensivo es un aspecto que podemos mejorar y que creo que este año estamos mejorando y tenemos que seguir en esa dinámica. I think the numbers that we have sort of reflects, the attacking ability that we have as a team, and what we've done so far is an indication of that. But again, a coach always has to improve on things, and defense is something that we're going to try and look to improve this year. I think we're already getting there and we've been improving gradually, but the idea is to sort of keep going and keep doing that. Yo creo que sería el mayor error que podemos cometer, ¿no? Estar jugando este partido mirando al pasado y estando orgullosos de lo que hemos hecho hasta ahora, porque el fútbol al final es presente. I think it's the biggest mistake we could make if that's what you sort of, if what you mentioned about complacency is what we end up doing, because the football, if you sort of, feel proud about what you've done in the past and you don't focus on the future, then that'll be the gravest mistake, quite simply because football is always about the present. Opportunities for us. We've been playing well in patches during days. In the first 3 games were 15-20 minute periods of the game, up until 30th minute of most games. We have patches where we play very well. We've just got to make sure that it's not just a 15-minute spell that we play well for the course of 90 minutes, and in those moments when we're not playing at our best, we've got to make sure we don't concede. 3 मॅचींनी 2 जैतां जोडून FC गोवा बऱ्या तरेन फॉर्मान आयिल्ली आसा आनी आतां 5व्या ISLान FC गोवा मुखार आव्हान आसा म्हणटात ते स्ट्रगलिंग FC पुणे सिटीचें. ही मॅच फातोर्ड्या आयतारा सांची जातली आनी FC गोवाचे जे पेजाद फॅन्स आसा, जे सामके कमिटेड फॅन्स आसा, तांच्या मुखार तांचे फक्त एकूच मागणें आसा की सर्जिओ लोबेराच्या टिमीन आपलो जैताचो जो मोमेंटम आहा तो चालूच दवरचो. व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीश कुंकळकरा वांगडा हांव नीरज प्रभू, FC गोवाचे ट्रेनिंग बेज बांबोळे स्टेडियमांतल्यान. हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.